हॅलो, हांव प्रणोती प्रियल पेडणेकर. हांव एक लॅबोरेटरी टेक्निशियन. इन 2021 हांवें एक ड्रीम पळयलें की म्हाजें स्वताचें लॅब आसचें. आनी थ्रू अ फ्रेंड आय केम टू नो अबाउट दी CMRY लोन. सो हांव EDCन गेलें. EDC थ्रू हांवें लोन घेतलो. एक रेंटेड प्लेसीन हांवें इक्विपमेंट्स परचेज केले आनी हांवें म्हाजी पॅथॉलॉजी लॅबोरेटरी स्टार्ट केली. फ्रॉम 2021 टील आतां टील डेट म्हाजे आतां 3 आउटलेट्स आसा. सो अगेन आय थॉट ऑफ परचेसिंग माय ओन प्रमायसीस लॅब घालपा खातीर आनी बायोडायट अशें एक हांवें न्यू फर्म रेडी केलें आनी न्यू प्रिमायसिसा खातीर हांव EDCन गेलें. थंय म्हाका कळ्ळें की प्रोफेशनल लोन म्हाका मेळटलो. सो तो लोन हांवें घेतलो. द रेट ऑफ इंट्रस्ट वॉज इनिशियली 8.25%. विथ ऑल द डिडक्शन इट केम टू 1.25%. आनी EDCचो हो प्रोसेस इतलो स्मूथ आसलेलो की दे वर लायक अ फॅमिली टू मी. खंयचेंच टेंशन नासलें. काय कितें रिक्वायरमेंट्स डॉक्युमेंट आसा ते तांकां टायमार व्हरून दिवपाचें आनी तुजो प्रोसेस खूब फास्ट जाता. गोवा गव्हर्मेंट जी ही स्कीम काडला स्वयंपूर्ण गोंय करपाची, जे आमचे ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंताचें जें विजन आसा, तेतूंतल्यान आयज हांव एक इंडिपेंडंट वुमन म्हणून उबें आसा आनी तशेंच हांव आयज दुसऱ्यांक सुद्दां एम्प्लॉयमेंट दिता म्हाज्या फॉर्मान आनी हांव तांकांय बीन शिकयतां. आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचें हें जें विजन आसा गोंय स्वयंपूर्ण करपाचें, हेतून हांव ह्या भशेन कंट्रिब्यूट करतां आनी सगळीं स्वयंपूर्ण जावचें